रिव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या ग्रुपाक थोडे भोव आमकां रिफ्लेक्शन दिश्टी पडटा की ह्या मुवमेंटाक गेल्या उपरांत तितलेच उर्बेन आनी तितल्याच मोगान आवय बापाय आवय बापूय भुरगो ह्या घरांतल्यान कितलोच ते भायर रावता पूण जेन्ना तो घराक येता तेन्ना सारकें मोवाळ काळजान एक कितें तरी आमच्या घरांत कितें तरी एक वेगळें येता ह्या उमेदीन ह्या उर्बेन ताका भितर काडटात. आतां विश्वेश आनीक विरेश आमचे मदें आसा. सो हेंच्या घरांत अशेंच घडटा पूण तरी पूण ते ती आपुरबाय जाता पासून आवय म्हणटा बाबा राव मातशें च्या ना म्हणटा टायम जालो गेलो आनी कसलें तरी कामां. हें घडटा, हें घडलां. आज खरें म्हळ्यार खूब उमेद भोगता ती म्हळ्यार सागराची आवय आनी बापूय आमचे मदें आसा आनी आपल्या भुरग्याचो ह्या 60व्या मुक्ती दिना निमित्त ती ताचो सत्कार करता आनी हो सत्कार तेज्या आवय बापायच्या हातांतल्यान सागराचो सत्कार जाता. सुरेश नायक मोळे आनी रती सुरेश नायक मोळे मागता तुमच्या पुताचो सभे बाजार ह्या 60व्या मुक्ती दिना निमित्त रिव्होल्युशनरी गोवन्साच्या विचारसरणींतल्यान एक तरणाट्यांक देख दिवपा सारको हो सत्कार घडटा. खरेंच 60व्या मुक्ती दिनाच्या निमित्तान आमकां खरेंच एक भांगराळो क्षण कसो एक भांगराळी संदी कशी आमकां फावो जाली. म्हाका दिसता सागराक कितलेशे अवॉर्ड मेळ्ळ्यात. ज्या ज्या सुवातेर तो गेला त्या त्या सुवातेर एवॉर्ड घेनासतना तो केन्नाच फाटीं सरलो ना. पूण आयज जो तेजो सत्कार आवय बापायच्यान हातींतल्यान घडला सो हेज्यानी व्हडली खुशालकाय म्हाका दिसता सागराक खंयच मेळना. तेच्या तोंडाचेर दिसता. म्हाका हांव तुमचे कडेन मागता आनीक एक फावटी दोनूय हात चड आनीक चड देव बरें करूं. आतां आमच्या मदें एक फ्रीडम फायटर आसा जेणे वेगळे पद्दतीन ह्या स्ट्रगलांत उडी मारली. जशें विश्वेश म्हणटालो आनी हांवें तुमकां सांगलां की रेव्होल्युशनरी गोवन्स जेन्ना मुखार वयता तेन्ना खंयच्यान कसो कसो आदार करपी खुबसो मनीस आसता जो आमकां दिश्टी पडना. जावं कितें रेकॉर्डिंग जालें कितें फोटो जाय आनी कितें जाय आमकां खबर पासून आसना पूण आमचे फोटो अपलोड जातात सिस्टमाचेर. सो अशें बारीक बारीक काम आमी बाबा कितें उपाशी उरल्यार खंय उदक जाय आनी कितें जाय ह्यो सगळ्यो गजाली नदर दवरपी थोडे लोक आसा. थोडे जे आमकां केन्नाच मेळ्ळ्याच ना पूण ते जाणा रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हळ्यार कितें तें. अशा टायमार धांवोन येता आनी आपण तुमचे बरोबर आसा म्हजो तुका आदार दिता. आमचे कितलेच जाण भुरगे आसा तेंचो अनुभव आसतलो. अशेंच फ्रिडम स्ट्रगलांत आमचे फ्रिडम फायटर वो आमचो गोंय मुक्त करपाक हें आमचें गोंय मुक्त करपाक खूब त्रास काडटाले. झिलीक पडटाले. पुर्तुगेज तांकां पिडापीड दितालो. दोंगराचेर रावताले. रानांत रावन तांकां कांयच मेळनासलें पूण थोडो लोक लांकडां हाडपाच्या निमित्तान कसले तरी निमित्तान रानांत वचप वयता आसतना बुती घेवप आनी ती तांकां दिवप. तांकां न्हिदपाक पासून सुवात आसनासली. तांचे कडेन कांयच आसनासलें. अशे तेणी दीस काडल्यात.
हांव जाणा ते भशेन हांवें थोडे पळयलां ते भशेन म्हाका 60 वर्सां जालींच ना, पूण थोडे जे फ्रिडम फायटर आसले तांकां आजून पासून सरकारान मान्यता दिलीच ना ते फ्रिडम फायटर म्हूण. हें आमचें दुर्दैव. पूण जे मनीस गोंयच्यान कर्नाटकाक सोरो ब्लॅक करताले आनी ते भितर पडले जेलींत, हे फ्रिडम फायटर म्हूण डिक्लेअर जाले. दुर्दैव आमचें. जेणे ह्या फ्रिडम स्ट्रगलाक कांयच केलें ना, पूण म्हजे दोळे मुखार एकलो येता माळगो गांवकार म्हणून. तो ह्या संवसाराक निमाणो दीस मेरेन खाकी कपडे घालून तो मेलो. पूण ताका सरकारान हांवें पासून कितलेच रिक्वेस्ट केले, हांवें पेपराचेर बरयलें तेजे खातीर, आनी तेणें जो वावर केल्लो तो लोकांक दोळ्या मुखार आसलो तेज्या बरोबरच्या मुखार. तो सांगें तालुक्यांतले एक तुडो म्हूण गांव आसा, गोंयचे उटी म्हणटा ताका, त्या गांवांत माळगो गांवकार म्हूण जल्माक येयल्लो. आनी त्या एरियेक जे फ्रिडम फायटर त्रास काडटाले तेंचे खातीर तो काम करतालो. आमचे मदें आमची आई आसा, तिणें अशेंच काम केलां. तिणें अशेंच काम करून तिजो घरकार दत्ताराम तेणें तशेंच काम केलां. तेंच्या आदारान आमकां मुक्त हें आमचें गोंय मुक्त जालें आनी ह्या मुक्त गोंयांत आमकां मेकळेपणान उडयो मारपाक मेळ्ळे. पूण तेंचें सपनांतलें गोंय आजून मेरेन ही तेंची सपनांच उरल्या. हें सपनांतलें गोंय एक वेगळे तरेचें आसलें की तांकां दिसतालें की गोंयांत कसलेंच करप्शन आसचें न्हू, कसलीच फोटींगपणां आसचीं न्हू. गोंय गोंयकारांचें आसचें आनी गोंय गोंयकारांनी फुडाराक सांबाळचें. पूण जेन्ना आमी पळयतात आमकां 60 वर्सां तरी भरली आमच्या ह्या फ्रिडम स्ट्रगलाक, ज्या लोकांनी आपलें रगत दिलां, आमच्या सागरान ह्या चित्रांतल्यान कितलेशें रगत दाखयलां, हें रगत दिलां, आपलें बलिदान दिलां, तेंचे विचारसरणी आमी पळोवपाचो प्रयत्न केला. आमच्या सरकारान जावं ज्या मनशाक आमी आमचें प्रतिनिधित्व करपाक दिलां, जांकां आमी निवडून दिले, तेणी फक्त आपल्याचो स्वार्थ पळयलो. देखून आज दर एका नीज गोंयकाराक आपले हक्क मेळोवन घेवपाक लढो दिवचो पडटा. गोंय मुक्त करपाक जे वावुरले त्याच्या परस आयज खर लढो दिवपाक पडटा. म्हणटात की भुरगो रडलो तेन्नाच ताका आवय दूद दिता, आनी हे आदल्याच्यो ज्यो ओपारी आसात, आदल्याचे जे विचार आसात ते सारके. आयज ह्या खिणाक सागराची आवय आनी बापूय रती सुरेश नायक मोळे आनी सुरेश नायक मोळे हेंचो सत्कार जाता. खूब बरें दिसता, कारण ज्या विचारांनी आपल्या भुरग्याक तेणी वाडयलो, रिव्होल्युशनरी गोवन्साक दिसलां की ह्या वेळार तेंची तुस्त जावपाक जाय, तेंचोय सत्कार जावपाक जाय. हांव मागता आमची आई सुशिला दत्तराम बोरकर तिणें तेंचो सत्कार करचो. देव बरें करूं. तुम्ही आई पळयल्या
सुशिला. म्हाका याद येता जेन्ना आमी कुंकळेच्यान भायर सरले, हे पदयात्रेक कुंकळेच्यान भायर सरले तेन्ना ती आमचे बरोबर येयली आनी तिणे ह्या स्वतंत्र लढ्याक फुडो केलो खरो, तरी पूण तिकाय दिसले अजुनूय आमी सारके मुक्त जालो ना, देखूनच तिका रस्त्यार येवपाक पडलें. व्हडे उमेदीन आनी उर्बेन सांगता की आज तिची पिराय म्हाका दिसता 84 आसतली. हय 84. तरी पूण ती स्लोगन दिवन मुखार गेली. स्लोगन दिले, तुमी जे लायव्ह आसले तेजेर पळोवपाक शकतले, अजुनूय मेळटा की ही उमेद आनी ही उर्बा आयचे तरणाटे, आयची पिळगा जेन्ना तेंच्या स्वप्नांतले फ्रिडम फायटरांच्या स्वप्नांतलें जेन्ना गोंय मेळ्ळें ना तेन्ना तांकां रस्त्यार देंवपाक पडलें. हें दुर्दैव आमचें, हें दुर्दैव. जे स्वतंत्र हे मुक्त गोंय आमकां आमच्या हातीक दिलें, हें मुक्त गोंय बरे तरेन मुखार व्हरपाक आमच्या ह्या लोकप्रतिनिधी जे आसात तेंचे कडल्यान घडलें ना. ह्या वेळार खरें म्हणल्यार आमचो विरेश बोरकर आसा, रिव्होल्युशनरी गोवन्साचो अध्यक्ष, खरेंच तो दीस रात वावुरता. ते केन्ना न्हिदता आनी केन्ना उठटा, कितें जेवता आमकां कांयच खबर ना. हांव एक दीस तेंचे कडेन उलयतालो, जेन्ना गोंय गोंयकाराचें म्हणटात, जेन्ना गोंय नीज गोंयकाराचें म्हणटात तेन्ना आमी म्हणटा की ह्या मायग्रंटाक आमी जाता तितले कमी करपाक जाय. मायग्रंट आमच्या गांवांक नाका. जी मायग्रंटाचो जो ट्रेडिशन आमच्या गोंयांत भितर सरला तो आमकां नाका. ही वोट बँक आमकां नाका. जेन्ना एक खंय तरी मिटींग जाता आनी जेन्ना ते घरा येतात वाटेर ह्याच मायग्रंटाचे गाडे मेळटा. वो गोंयकार काय वयलो हें पयलीं पळयता. कित्याक आमी जेन्ना सांगता की आमी गोंयकारांक पासत काम करपाक जाय, गोंयकारांक आमी गिरायक घालपाक जाय, अशा वेळार खंय चुकोन मायग्रंटाच्या शॉपार जावं मायग्रंटाच्या दुकानार बी पावूं ना मरे म्हणून, जावं मायग्रंटाच्या हॉटेलार भितर सरलो ना मरे म्हणून थोडी फाटी कोणूच मेळना. उपाशी पोटाचेर न्हिदपाक पडटा. हो एक चळवळीचो भाग. अशा वेळार स्वातंत्र्य लढ्याक जी तेजी आजी सुशिला आई जी झगडली, ह्या वेळार हांव मागता विरेश बाब बोरकर, तुमी तुमचे आजेचो सत्कार करचो. तिचे 2 नातू आई माशी बोलली. म्हाका दिसता तुमी असले तरेचो सुवाळो पयलींच फावट पळयता आसतले. खरें? हां, हितूंतल्यान तुमकां कितें दिसलें? हांवें खूब बडबड केली. हितूंतल्यान तुमकां एक गोंयकारपण दिश्टी पडलें, एक नीज गोंयकाराचो मोग. ही आदली जी सुटके झुजारी जे वावुरले, गोंय मुक्त करपाक वावुरले, हेंचो मोग आनी आयच्या ह्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या चळवळीचे उमाळे, ह्या चळवळीचो हुस्को ह्या खिणाक तुमकां दिश्ट पडलो काय ना? सो अशे तरेन ही आयची चळवळ मुखार वयता. आयच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे विचार मुखार वयतात, जे आदी गोंयच्या मुक्ती खातीर मुक्तीच्या लढ्यात जे लोक वावुरले, तेंच्यो ज्यो विचारसरणी आसात
त्यो गेले ते मुखार वयता. हांव मागता बाबाय नायक 2 उतरां उलय. देव बरें करूं. सगळ्या गोंयकारांक पयलीं म्हणल्यार गोंय मुक्ती दिनाची उमेद करपी आज ह्या सोहळ्याक भाग घेतना म्हाका खरेंच खूब उमेद जाता. कित्याक सागर हो आमचो एक गांव भाव आनी ताजें हें छायाचित्र ही चित्रकला तेजी जी आसा ताजो जो एक टॅलंट आसा हो आमी खूब तेंपा पासून पळयतात. हांव ताका सदांच फॉलो करता. ताजे अशे कितकेशेच चित्रकला हांवें पळयल्या आनी खरेंच म्हाका एक उमेद जाता उबरपाक दिसता सागराची की वेगळे वेगळे टायमार वेगळे वेगळे तरेन तो आपले कला लोकां मुखार दवरता. आनी सागरा सारके आज तुमी जर हें चित्र पळयत जाल्यार तुमकां हितून खुबशें अशें सिंपलशें दिसता. पूण जितकी सिंपल हें चित्र दिसता तितकीच सिंपल तेजी वाटचाल ना हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. ताजें लायफ कितकेशेच डिफिकल्ट आनी कितकेशेच संघर्शान तो आज मुखार आयलो आसा. आनी ताजें श्रेय सगळें ताज्या आवय बापायक वता की तेजे आवय बापूय ताजे फाटल्यान खंबीरपणान उबी रावले. ताका प्रत्येक रित्या सपोर्ट केलो. अशेंच पुराय गोंयभर कितकेशेच अशे भुरगे आसतले जेंचे कडेन असलो टॅलंट आसा आनी जेंकां आज वाहवायेची गरज आसा. हांवूय बीन ह्याच क्षेत्रांतलो. हांवें कितकेशेच नाटकांनी भाग घेतला, कितकेशेच नाटकां केल्या. हांव जेन्ना स्टेजीर आसतालो तेन्ना 2 टाळयो पडप म्हळ्यार आमच्या आंगार सामको कांटो उबो रावतालो. भाशण पाठ नासलें सुद्दां जाल्यार ऑटोमॅटीक ते शब्द आनी ती उतरां स्टेजीर आमचेर येताली. त्या टाळयाचो गडगडाट म्हळ्यार सामको एक उमेदीची सामकी हें. आनी अशेंच प्रत्येक पुराय गोंयभर जे आमचे गांव भाव म्हणा नाल्यार गोंयकार भाव म्हणा जे हे आपली कला दाखोवपाक मुखार सरता. आज खरेंच तांकां प्रोत्साहीत करपाची गरज आसा. तांकां हातभार लावपाचो गरज आसा. आनी तांची जी कलाकृती आहा ती गोंयभर पावोवपाची ही आमची एक सामाजीक रिस्पॉन्सिबिलिटी जावन आसा. सो हांव सगळ्यां कडेन मागता. तेच भायर हे पॅन्डेमिकाल सिच्युएशना टायमार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की कलाकार जे आमचे गोंयभर आसा कला क्षेत्रांतले ते कितकेशेच बेकार पडिल्ले आशिल्ले. तांकां सारको वेवसाय ना. कित्याक तेंगेले सगळे आतां पळयत जाल्यार आमगेली चवथ दिवाळी म्हणा हेच तेंचे मेन सण आशिल्ले. जात्रांनी तेंची नाटकां जातालीं जे आमचे कला स्टेजीचेर सादर करताले. मागीर पेंटींग एक्झिबिशन्स जातालीं तांचे कोण मातयेचे कलाकृती करताले तेंची एक्झिबिशन्स जातालीं. ही आज खंय तरी सगळी बंद पडल्या. आनी गव्हर्मेंटान हाजी कांयच दखल घेवना जावं खंयचेच हे क्षेत्राक तेणी फाटबळ दिलें ना. आज तें क्षेत्र खंय तरी फाटीं पडत गेलां. आज आमच्या कलाकार भावाचे लायफ इतके स्ट्रगल करपाक पडटा. तांचे लायफ ऑलरेडी स्ट्रगलाचेर आशिल्ले आनी हे सिच्युएशनाक लागून तांचे लायफ आज आनीकूय डिफिकल्ट जाल्लें आसा. आज हे माध्यमाच्यान हे सोहळ्याच्यान हांव गव्हर्मेंटाक आमच्या एकूच विनवणी करपाक सोदतां की हे क्षेत्रांतल्या लोकांक कितें तरी हातभार लावचो, कितें तरी तांकां हेल्प करचें जाणे काडून तेंची जी कला आसा ती खंय तरी दाबोवन उरची न्ही. ती अशीच मुखार येवची, ती वयर सरची आनी तांकां हातभार लावचो हें हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां. तशेंच हांव खूब दीस जावन चिंत्तालो की म्हाका आभार व्यक्त करपाक जाय. आभार हांव सगळ्याचे व्यक्त करूंक सोदतां. आमी आज रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी म्हणटा स्वताक आमी क्रांतिकारी. पूण क्रांती खरी आमच्या कला क्षेत्रांत हे लोकांनी जे कलाकार आसा स्क्रिप्ट बरोवपी, नाटकां बरोवपी जावं तियात्र बरोवपी जावं कांतारां बरोवपी हे खरे जावन आसा क्रांतिकारी. जे आमी म्हणटा 60 इयर्स ऑफ क्रांतीक गोंय मुक्त जाल्यार जालें. पूण हे कला क्षेत्रांत जे आमचे नाटक बरोवपी जावं नाटक करपी तियात्रिस्ट आसतले, तियात्र बरोवपी आनी सामाजीक जे आपले आयडी सायडीन गोंयभर ज्यो कितें घडामोडी जाता, जें कितें बेकायदेशीर जाता, जें कितें इल्लिगल जाता हें सदांच तेणी आपल्या लिखाणीच्यान जावं आपल्या तियात्रांतल्यान जावं
ते कातारांतल्यान हेणी सदांच व्यक्त केलां आनी समाजाक दाखोवन दिलां की बाबा तुमचे हे गोंयांत कितें कितें घडटा, कितें कितें इलिगलिटीज चलता. आज जे ते इश्यू आसा ते आमकां खंय ना जाल्यार आमकां तियात्रांनी जावं कातरांनी जावं नाटकांनी हे स्टेजीचेर आमकां पळोवपाक मेळटले. जाल्यार खरे क्रांतिकारी जे चालू आसा, जेणी क्रांती चालूच दवरलेली आसा, जाल्यार हे खंयच ना जाल्यार हे कला क्षेत्रांत तुमकां पळोवपाक मेळटले. आनी सामकें उदाहरण म्हणल्यार बाब सागराचें हें छायाचित्र, ही चित्रकला तेची. हितून तुमकां कितकेशेच क्रांतीवीर दिसतले, कितकेशेच मिनींग हे चित्रांतल्यान तुमकां दिसतले. आज जेन्ना आमी एक पयलींचे कोणाचे आयुश्याचेर जर आमी क्रांतीवीराचेर जावं पिक्चर पळयता जावं मुवीज पळयता, आमचे आंगार कांटो उबो रावता. आनी जेचे आंगार कांटो उबो रावता तें लक्षण आसा की तुमचे आंगान एक क्रांतिकारीचे रक्त व्हांवता, तें रक्त सळसळटा. हेजे वयल्यान तुमी चिंतपाचें की तुमी क्रांतिकारी जावन आसा. आज आमी बेश्टेच हांगा येवन उबे रावना, एक संघटन आसा म्हणून त्या संघटनाक सपोर्ट करपाचो म्हणून न्ही, पूण जी आमचे विचार आसा, जे आमचे युथाचे विचार आसा, आमच्या जाणटेल्यांनी जे आमचे संस्कार केले, आमच्या आवय बापायनी जे आमचेर संस्कार केल्या, ते संस्कार खंय तरी हे संघटनेन तेंच्या वातावरणात तेंच्या आयडीन आमकां ते दिसले. ताका लागून आमी तेंचे कडेन एट्रॅक्ट जाले आनी म्हणून ही क्रांती आमी मुखार व्हरपाक आमी मुखार सरले. आमी बेश्टेच कोणाच्या सांगण्यानी जावं कोणाच्या पुरवण्यांनी आमी मुखार सरले ना. आमच्या आंगान तें रक्त आसा, आमच्या आंगान तें रक्त सळसळटा, क्रांतीचें रक्त सळसळटा. आनी जें कितें समाजान आज चल्लां, जें कितें गव्हर्मेंट आज कितें करपाक सोदता, इलिगलिटीज बेकायदेशीर, तें आमकां खपना, आमच्यांनी तें पळोवपाक जायना. म्हणून आज आमी आवाज उठोवपाक जाय आनी आमी आवाज उठयला आनी आमी हे संघटने बरोबर कायमचे आसतले. दुसरी गजाल म्हणल्यार हांव खरेंच आमचे बाब सागराचें हांव खरेंच अभिनंदन करता की इतकें बरें चित्र तेणें आज घडोवन हाडलें आनी आमकांय बीन एक ताजी चित्रकलेचें उदाहरण आमकां एक पळोवपाक मेळ्ळें. आनी तुमकांय सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की तुमी टायम काडून हांगा आयले. देव बरें करूं. बाबा नायक, खरेंच तुका चड आनी चड देव बरें करूं. खूब फाटी जेन्ना कसलेंय चित्र आमकां दिसता तेन्ना आमकां दिसता कितें खंय तरी कितें तरी कमी पडलां, खंय तरी पेंट आनीक मातसो असो जावपाक जाय, खंय तरी कितें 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 अशेंच क्रिटिक्स जाताल्यो. एक पेंटरान एक पेंटींग केलें आनी गांवच्या नाक्याचेर तें चिकटयलें आनी सकयल बरयलें, ह्या चित्रांत ज्यो चुको आसा त्यो चुको काडच्यो, चुको दाखोवच्यो. जेन्ना चुको दाखोवच्यो म्हणला आनी तो लायलो आनी तेन्ना गेलो, तर सांज जाता म्हणल्यार तें चित्र वळखपाक येनासलें. कित्याक सगळ्यांनी चुको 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 चुकोच काडल्यो आनी तें चित्रच उरलें ना, तें काबार केलें. दुसरे दिसा त्याच चित्रकारान आनीक एक चित्र काडलें आनी सकयल बरयलें, ह्या चित्रांत कितल्योश्यो चुको आसा, त्यो चुको तुमी सुदारच्यो. सकयल पेंट दवरलो आनी त्यो चुको सुदारपा खातीर तें चित्र लायलें आनी तो गेलो. सांजचो जेन्ना तो पावलो, तें चित्र जशें लायिल्लें तशेंच आसलें. म्हणजे चुको सुदारपाची कोणाक कापस्ताद ना, चुको दाखोवपाचें सगळ्या कडेन आसा. जशें बाबय म्हणटालो तेजेरूच हांव सांगता, आमच्या सरकाराक चुको दाखोवपाची संवय आसा, त्यो चुको सुदारपाची तांकां संवय ना. जरी तर तेणी चुको त्या टायमाक सुदारल्यो जाल्यार आयज गोंयचेर ही परिस्थिती येवपाची न्हू. आयज ही 60 वर्सां आमी व्हडे उमेदीन आनी व्हडे उर्बेन मनोवपाचे. सर, तुमच्या मुखार फुडलो उलोवपी येता प्रेमानंद नायक, प्रेमानंद गावडे. नमस्कार सगळ्यांक. आज जो
सागर बाबान जे पिक्चर काडलां जावं चित्र काडलां तें सारकें गोंयच्या विशयाचेरच काडलां, जेणे करून स्वतंत्र जें मेळ्ळां आमकां झगडी झुजा करून जावं रगत सांडूनच स्वतंत्र मेळ्ळां. आनी हे चित्राक आमी वालोर दिवपा सारकी गजाल आसा. खास करून तेज्या आवय बापायकूय तितलोच व्हडलो मान आसा हो. आनी तसो माचयेर बसलेले आमचे विरेश बाब, तिवतीन बाब, तशें विश्वेश बाब, हो कार्यक्रम रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या अंडर करप म्हणल्यार हें मोठें आमचें भाग्य म्हणपाचें. खास करून आमी स्वतंत्र जाले म्हणटात, आमी स्वतंत्र जाले जाल्यार आमकां अजून पर्यंत दिसता आमी स्वतंत्र जावना. कारण आज पर्यंत जावन 60 वर्सां जाली म्हणटा. 60 वर्साच्या पिरियडान आमी रस्त्यार येयले शिवाय आमी खंयच रावना. प्रत्येक पावटी आमकां रस्त्यार येवचें पडटा. जर आमचें जें माणकुलें गोंय आसा, ल्हान सोबीत गोंय आसा, सुंदर गोंय आसा, हे गोंयचेर भायल्या लोकांचो दोळो आसा. आनी वचत थंय गोंयकाराचेर अत्याचार. कित्याक? आमी गोंयकारांक न्याय दिवपाक कित्याक शकना असो आमी विचार करपाक जाय. उट सूट आमची दुकानां, आमच्यो नोकऱ्यो, आमच्यो ज्यो जागा, कोमुलदारी जागा सगळ्यो ह्या लोकांनी कॅप्चर केल्ले आसा. आमी म्हणटाले पयलीं आमकां कोमुलदारी आमची जमीन आमी खावपाक जायना, आमी चोरपाक जायना. पूण आज आमची जमनी हे ते सगळे चोरून हे लोकांनी, मायग्रंट लोकांनी सगळे काबीज केल्ले आसा. आज फोंड्या सारकी परिस्थिती आसा, आमची दुकानां सुद्दां आमकां विचार करून सोडची पडटा. म्हणजे जसो खातलो च्या पितलो जाल्यार सुद्दां दुकान कितें शॉप पर्चेसींग सुद्दां करतलो जाल्यार कोणा कडेन वयचो असो प्रश्न पडटा. आज सगळे मार्केट, सगळे ओवरऑल गोंयचे चित्र सगळे बदललेले आसा. आनी आमी गोंयकार प्रत्येक फावटी रस्त्यार येता. रस्त्यार आमी येवपाक जायना जाल्यार कितें करचें पडटलें? आमी बदल करचो पडटलो. आनी हो बदल जावपूच जाय अशें म्हाका तरी दिसता. कित्याक सांग पळया, आज कोर्ट सुद्दां, हांव कोर्टाचेर सुद्दां उलोवपा नाशिल्लो, पूण आज कोर्ट जावं पंचायत, एडमिनिस्ट्रेशन जावं बाकीचे गोश्टी सुद्दां ज्यो पळय आसा सगळे आमचे विकलेले आसा अशें दिसता म्हाका. लोकांक, जनरल लोकांक न्याय मेळना. ताका लागूनच हांव म्हणटा, आज जो आमी सगळे जो आमचे मनोबल उठोवन सगळे एकठांय जाल्या, जावं गोंयकारा खातीर आमी कितें करपाक सोदतात ते सगळ्यांनी आमी एका विचारान सगळे फुडें रावचे. आनी जशें आमचे सागरबाब सारके जे चित्र चित्रयतात ते म्हणटात आमी फ्रंट फुटार येवन काम करूं शकना, पूण ही जर तेंची दिशा पळय आसा ती योग्य दिशा आसा. आनी हे दिशेन जर आमी गेले, सगळे आमचे जे स्वातंत्र्य आसा जावं क्रांतिकारी जे कितें आमकां जे आमचे हातीन गोंय दिल्लें तें गोंय आमचें परत हातीन येवपाक टायम लागपाना. तेन्ना आमी सगळे एकवट रावया आनी आमचो फुडलो जो मार्च आसा पळय, हो जो क्रांतिकारी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो, हो फुडें व्हरोया. इतलें सांगून म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. तुम्ही पळयलां आसतलें प्रेमानंद बाब, देव बरें करूं, की खंयच्याय क्षेत्रांत आमी आवाज काडना जाल्यार कांयच जायना. जावं ती शेतकरी संघटना आसूं, जावं ती ट्युरिस्ट टॅक्सी आसूं, खंयचेय कितें हें कित्या खातीर घडटा की आमी गोंयकार सदांच म्हणटा गोंयकार सुशेगाद. आनी हो आमकां एक कलंक कसो लागला, जेणे करून सगळ्यांची नदर तशीच गोंयकार सुशेगाद. आनी हेंच आमी इतलीं वर्सां केलें, पूण ह्या फुडें गोंयकार सुशेगाद जावचो ना. ह्या फुडें गोंयकार उजो जावंक लागला आनी हो उजो घेवन भोंवपाक लागला. ह्या उज्याचो धग आज कितल्याच जाणांक लागपाक लागला आनी ह्या उज्याच्या धगाक कितलेच जाण करपाक लागले. कितलेच जाण म्हणटा इतलेंच की राजकारणी, तांकां खबर आहा की तेंची सुवात तांकां थोड्याच दिसांनी दिसतली, तेंची सुवात तांकां थोड्याच दिसांनी मेळटली. आनी मागता आजून पासून जे कोण गोंयकार न्हिदल्यात, आजून पासून उठले ना, तेणे उठपाची चड आनी चड गरज आसा. जेणे करून आमचें जे थोडे तरी गोंय उरलां, हें गोंय आमी सांबाळपाची गरज आसा. आमचे फुडले पिळगेक, जल्माक येवपाचे आसात ते पिळगेक आमी राखून दवरपाचें आसा. फुडें तुमचे मुखार उलोवपाक येता राजू गावडे. नमस्कार. आज गोंय विज्ञानाचो दीस आसा. तुमकां सगळ्यांक परबी
तशेंच बाब हांगा चित्रकार बसलेले आसा नांव आमचे सागर तांकां बी परबी आनी तेंचे सगळे फॅमिलीक बी परबी. आज गोंय मुक्त जावन 60 वर्सां सुरू आसा अशें म्हणटा आमी, पूण दिसना गोंय मुक्त जालेशें. कारण आमी हांगा संघर्श करीत आसा, अजुनूय करता. शेतां कोणाची? सर्वसामान्य मनशाची, आमची. भाटापणाची आमची. कुळागर कोणी केली? आमी. पूण नांवार कोणाचें आसा? मजल्याचेच. आज गोंय बरें पेटलां. इश्यू खंयचो जाता? जमनीचो, कुळागराचो, घराचो. जी तेन्ना 60 वर्सां जाणटेल्यांनी काडलें एज अ फ्रिडम फायटर म्हणून, ते भलतेच फ्रिडम फायटर जाल्ले हें मानपा जाय. कारण आमच्या हांगा बशिल्ले आसा आई, तांकां खबर आसतलें, आमचे कडेन खबर ना. फ्रिडम फायटर जाल्या बरोबर आसा, पूण जमनी मात तश्योच उरल्यो. आमच्या बारीक लोकांच्या हातांत जमनी पडूना, घरांय पडूना. कारण तेन्ना डॉक्युमेंटेशन नाशिल्लें. तोंडी वेव्हार सगळो चलतालो. तोंडी वेव्हार चलतालो तेन्ना सगळें बरेपणां आसतालें, घरांनी बरेपणां आसतलें, दुसऱ्यांनी बरेपणां आसतालें. स्वतंत्र जालें आनी सगळो वेव्हार ठप्प जालो. आज आमच्यो जमनी, आमची भाटां, आमची बेसां सगळी विकली गेली भायल्या लोकांक. हें दुर्दैव आमचें. दिसता मुक्त जावना अजुनी गोंय मुक्त जावना. म्हणून आज रेव्होल्युशन गोवा फुडें सरलेलें आसा गोंय मुक्त करपाक. गोंय मुक्त करपाक फक्त रेव्होल्युशन गोवा फुडें सरलें आसा. तशें बाब विश्वेश, विरेश, बाकी सगळे हेर आमचे रेव्होल्युशनर, आमी तांकां खरेंच म्हणपाक जाय ते क्रांतिकारी. जे हांगा इन्सिडेंट जाता ते जमनी समजल्यार खूब आसा आमच्या गोंयांत. चड जमनी जशें आमी म्हणटात पोर्तुगीजान जमनी घेतलेल्यो, ते पोर्तुगीजान जमनी आशिल्ल्यो, त्यो जमनी गांवकाराच्यो आशिल्ल्यो. गांवकार म्हणजे गांवांत कोण आशिल्ले तेणी वचोवपाच्यो आशिल्ल्यो. ते बाबडे कश्ट करताले. आमी प्रकृतीचे मनीस, पर्यावरणाचे जगपी मनीस. जल, जंगल आनी जमीन ही आमची माय, आवय कशी. हेजेर पोट भरता, कश्ट करता, पूण खाता कोण? भलतोच. दखल कोणी घेतलेली ना. पेपर काय जाल्ले ना. मंत्र्याक निवडून दिता आमी, आमच्या आमदाराक निवडून दिता. कित्याक खातीर दिता? हांगा हें करप नाशिल्लें. लास्टाक ते आमचे मताचेर कांय पळयना, ते पयशेकाराचेर पळयता. जसो हांव एक उल्लेख करपाक नाशिल्लो, आमकां रेव्होल्युशन गोवान विरेश विश्वेशान खूब आमकां हेल्प केल्लें आसा आमच्या गांवां पकडपाक. अशीच जमीन आमची घरां आशिल्लीं पयलींची, मातयेची घरां. स्पॉट इन्स्पेक्शन करनासतना थंय घराच्या वयल्यान रस्तो दाखयला विदाउट स्पॉट इन्स्पेक्शन, पयशे खावन. आनी ही संस्था आसा भायली सनातन संस्था, म्हाका उल्लेख करून दिसता. तांकां आमी चॅलेंज केलें, कोर्टान केलें, संघर्श करता आमी. पूण एकटोय आमकां आमदार, एकटोय आमकां मनीस मेळना. कारण ते आपण व्हरता 100 रुपया येता, घ्या रे पुरो 100 रुपया, खाया, पोटभर खाया वर्सभर 100 रुपयान. आज बांदोड्या गांवान अख्खे गांव म्हणटा ते विकत घेतल्या. म्हणून हांव रेव्होल्युशन गोवा कडेन मागता की ते अशें जमनीचे कितें प्रकरण आसले, कितें आसलें तें येताच आनी अवश्य येतले आनी आमकां थंय हातभार लावचो. जाल्यार ह्यो जमनी उरतल्यो. गोंयभर आमी आसाच. आमी असो तांकां तेंको दिल्लो आनी असो तांकां सपोर्ट केन्ना रेव्होल्युशनाक करता. आमी सनातन संस्थाक पयर हाडून दवरले, घेवना, तांकां चॅलेंज केली. सगळे आशिल्ले, बाबल बाबा आशिल्लो. अशी आमी जमीन तुमी घेतली पूण फातर लावपाक दिवपाना आमी. आमी गोंयकार, आमी तुमकां भिवपाना. रक्त गेल्या कसो येता, जशें आज तुमी चित्रान दाखयलें खरें रक्त, तशें आमी तांकां चॅलेंज केलें, रक्त गेल्या येता पूण तुमकां आमी येवपाक दिवपाना गांवान. पावर वापरा तुमी, आमी पळयता पावर कितली आसती.
जर गोंयकार गांव भाव एक आसा जाल्यारूच ही पावर. म्हणून सांगता रेव्होल्युशन गोवा व्हडलें करा, उजो गोंयभर जमनी ताब्यात घेया. रक्त आटोवपा पडल्यार आटोवया, कोणाक भिवपाचें ना. आतां आमकांय बी मातशें डॅरिंग आयल्लें आसा कारण आमकां रेव्होल्युशन गोवा मेळ्ळें. एक उल्याचेर आमचो गांव उबो जालो आमचो. प्रेमान बाबा खबर आसा, हांकां खबर आसा. तेका दिया म्हटलें रेव्होल्युशन गोवा. आमकां मंत्री नाका, आमकां आमदार नाका, आमकां जाय आमचे गोंयकार आनी आमचे गांव भाव. कशें काम मागता आमच्या जाणटेल्या कडेन, बायलां कडेन. तुमी आमकां तेका दिवचो, आमी तुमकां तेका दिता आनी जमनी आमचे राखून दवरुया. गोंयचे अख्खे जमनी कितें आसा तें राखून दवरपाचें. आज बरे झरे आसा, बरी शेती जाल्या, बरे कुळागर आसा, पूण नशीब आमचे दुर्दैव आमचे कोणूच लक्ष दिना कारण तेंची पोटां भरलेलीं आसा. मठ घालता, मठांत कितें आसा आमकांच खबर ना. गेटी आत लावपाक गेल्यार कंप्लेनी, तेवढे पास जाल्यार कंप्लेनी. हे सादे सादे गोश्टीचेर वीट आसा वीट. हांव वेज बाबा कडेन मागता, तशें विश्वेश्वर मागता. म्हाका हांगा 2 शब्द उलोवपाक दिल्ले बद्दल हांव तेचे खूब खबर आसा. आनी अशेंच ते आमकां तेका दितलो, आमी तेंकां तेका दिवया अशें म्हणून उजा करया. उजा उजा उजा. धन्यवाद. राजूबाब चड आनी चड देव बरें करूं. कित्याक उजो करून हो उजो पेटलोच आसा. एक म्हाका याद येता मराठी एका नाटकाची, करीन ती पूर्व. आयज हो सरकार करीन ती पूर्व. कित्याक लोकशाही लोकांनी लोकां खातीर चलयिल्लें राज्य आसपाक जाय लोकांच्या हुस्क्यान. पूण हें राज्य जें चलता तें हुकूमशाहीचें राज्य चलता. ही फक्त तांकां जाय तो कायदो, जो कायदो काडटा तो म्हाका ना तुमकां. हें चलता, हें तुमी सगळ्याक पळयलां. पयलीं जें जिल्ल्याचें इलेक्शन जालां त्या जिल्ल्याच्या इलेक्शनाक तुमी पळयलां की तेणी मिटींग केल्यार जाता पूण बाकीच्यांनी मिटींग करपाक जायना. तेणी कितेंय केल्यार जाता, तेका तो कायदो तांकां लागना, दुसऱ्यांक लागता. जो इलेक्शन कोड आसा तो दुसऱ्यांक, तांकां ना, तेणी कितेंय करूं. पूण रिव्होल्युशनरी गोवन्स हो जागृत आसा. रिव्होल्युशनरी गोवन्सान आमच्या भुरग्यांनी, आमच्या तरणाट्यांनी हांकां प्रश्न केल्यात, तूं इलेक्शनाक बसला जेन्ना गोंयांत कोळसो येता हेजेर तुजें मत कितें? भाई सांगतलो. अरे भाई सांगतलो जाल्यार तूं इलेक्शनाक कित्याक बसला? अशेंच एक चेडूं भोंवतालें. ताका विचारलें तूं इलेक्शनाक बसला, तुजी कामां तूं कितें खबर आहा? ना ना म्हजो बापूय करतलो. आतां बापूय ना, कोरोना जालो गेलो. सो ह्यो परिस्थितीन हे लोक इलेक्शनाक बसल्या म्हणजे शेणी दुसऱ्याच्या हातीक, शेणी दुसरो सांबाळून आहा. कित्याक ती करीन ती पूर्व, तांकां जाय तशें चलोवपाचें. रिव्होल्युशनरी गोवन्स हेजेर दोळो दवरून आसा आनी कशे पद्दतीन तो दोळो दवरून आसा ह्या विरेश बोरकाराच्या उतरांतल्यान तुमकां कळटलें. सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार आनी मेन म्हणजे सागराची आवय बापूय आनी सागर ज्या मनशाक लागून आयज आमी हांगा आसा, हो कार्यक्रम आमी तांकां लागून स्पेशली डेडिकेटेड टू सागर आनी तेंची फॅमिली जी आसा तांकां लागून हो कार्यक्रम आयज हांगा घडोवन हाडलेलो आसा. आयज सकाळीच म्हाका विश्वेशान फोन मारलो की एक असो आमी कार्यक्रम करपाचो आनी हो लास्ट मिनिटाचो एक कार्यक्रम जाला आनी इतले जे आमचे फोंडेचे लोक आसा आमचे गोंयकार बाकीचे डिफरंट एरियेच्यान येयल्ले आसा तांकांय थँक्यू म्हणटा की लास्ट मुमेंटाक तुमी हांगा पावल्ले आसा आनी बरो प्रतिसाद दिल्लो आसा म्हणून. सो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. पयलें म्हणजे जे सागर बाबान हे हांगा कलाकृती तेजी दाखयल्या सादर केल्ली आसा तितून
जे रक्त आमचे सारखे दिसता तितून जे आमचे स्वतंत्र सैनिक आसले. म्हाजो आजोय एक स्वतंत्र सैनीक आनी म्हाजी आई तिवूय थंय वावुरलेली आसा. तिच्या वांगडा तिचो भावूय तोवूय एक स्वतंत्र सैनीक. जे म्हाजो मावसोय स्वतंत्र सैनीक. सो एक जी पिढी आसली जी तेंच्यांनी फायट केली गोंया खातीर. खुबशे जाण ह्या स्वातंत्र्या खातीर आपणाचो प्राण बलिदान दिल्लो आसा आनी खुबशे जाण जे जेलीन पडलेले आसा. खूब डिफरंट एक हिस्ट्री आसा. ती हिस्ट्रीक लागून आयज हो स्वतंत्र जो आमी म्हणटा लिबरेशन डे आयज सेलिब्रेट करता आनी 60वो जो 59th म्हणटा आमी आनी 60 years of 1 year सेलिब्रेशन जे नांवा पुर्ती करूंक सोदता हे हो सरकार आसा तो नांवा पुर्ती करता. एक 1 year सेलिब्रेशन विथ 100 crore जे 100 crore तेंच्यांनी हाडल्या आनी त्या नांवान फक्त नांव दिवन जे सेलिब्रेशन करूंक सोदता ते वतलस. तेका वालोर म्हणटा तो अजिबात ना. जेन्ना आयज गांवांत समस्या आसा गांवांत त्यो समस्या सुटावो करचे सांडून हे 100 जे करोड हाडून ते फक्त थंय बॅनरां मारपाचे पोस्टर मारपाचे जावं आनी कितें जे प्रोग्राम करपाचे लायटी मारपाच्यो ते आयज हांवें एक पळयल्यार एक आयलंड जो फोर्ट आसा आमचो रेस मागुसाचो फोर्ट आसा तेजेर बऱ्यो लायटी मारल्या सारक्यो चकाचक करून उडयल्या. आनी हे फक्त दाखोवंक सोदता की लिबरेशन आमी जाल्या आनी 60 वर्सां जाल्या म्हणून. तेच्या फाटल्यान कितें कितें चालू आसा ते कांयच सांगना. जे सागर बाबाचे जे कलाकृती आसा तितून तुमकां दिसता जे स्वतंत्र सैनीक त्यांनी थोड्याच प्रमाणात जे जावंक शकता तितले स्वतंत्र सैनिकांक भितर घातल्या. तितून जे 60-60 म्हणून जो घातला तितून भितर स्वतंत्र सैनीक आसा. आनी जे तेणेन सांगल्या त्या प्रमाणे अशे खुबशे स्वतंत्र सैनीक जे बुकांनी आसा आनी खुबशे बुकांनी ना. हे बॅकग्रावंड अनसीन हिरोज जे म्हणटा अनसीन हिरोज ते हिरोज ह्या हितून कलाकृतीन दिसतात. आमची जी माती आसा जे मातयेच्यान तेणें ती कला सादर केल्ली आसा जावं जे आमचे शेण आसा गो मातेचें जे शेण आसा त्या शेणांतल्यान तेणें ती कला सादर केल्ली आसा. सो एक तायांचो गडगडाट जावन आमच्या सागर बाबाचो आमचो सादारणचो गांवकार आमचो भाव खूब त्रास काडले तेणें खुबशे त्रास काडले. तेच्या आवय बापायन खुबशे त्रास काडले आनी अशे कितलेशे कलाकार आसतले कितलेशे जे नाटकान आसतले जे स्पोर्ट्सान आसतले जे कल्चरल आसतले हेरिटेज खुबशे हितून आसतले जे त्रास काडीत आसा आनी अजून पर्यंत काडीत आसा. मात तांकां खंय ना खंय एक जो स्थान मेळोवपाक जाल्लो जो एक हाय लेवलाचेर जो स्थान मेळोवपाक जाल्लो तो मेळना. आयज ही तुमी पळोवंक शकता ताणें कलर यूज करीत आसता फक्त एकूच कलर यूज केला तो म्हणजे रेड कलर तो एकूच कलर यूज केला आनी ताणें तेची कला सादर केल्या. ह्या कलाकाराक खंय ना खंय नॅशनल लेवलाचेर इंटरनॅशनल लेवलाचेर सादर करपाक एक प्रतिसाद मेळोवपाक जाय आसलो. मात तो मेळ्ळो ना अजून पासून. तो हाय लेवलाचेर मेळोवपाक जाय. आयज फक्त जे आपणाक जाय तांकांच फुडें व्हरता आनी जे खरे कोतान जे गांवांनी दर गांवांनी आमचे कलाकार आसा तांकां खंय ना खंय एक फाटीत उरलेले आसा. खुबशे कलाकार आसा खुबशे कलाकार आयज जे इतले पयशे मोडटात कित्या खातीर पयशे मोडटात पयर तेंच्यांनी एक टेंडर काडलो 3.2 करोडाचो कितें तरी तेंचे एजन्सी सगळे हाडपाक. आयज गोंयकारान ती एजन्सी म्हणजे भायली एजन्सी गोंयकारांची एजन्सी न्हू. आयज हे कलाकार आसा हे कलाकार आपूण जावन थंय किन्ना कितें करता लागले हे सगळे गोंयचे कितलेच कलाकार हांव सागरूच म्हणिना आनी अशे कितलेच कलाकार आसतले पळय सागराक खबर आसतले कितले कलाकार आसा ते. आनी आर्टानूच न्हू जे आमी पेंटींग करता तितूनच न्हू जावं नाट्य कलाकार आसतले जावं तियात्रांत आसतले अशे खुबशे कलाकार आसतले तांकां खंय ना खंय ही स्थळ मेळोंकूच ना. आयज कितले कलाकार जे आपणाक प्लॅटफॉर्म मेळना म्हणून आयज भायर गेल्ले आसा भायल्या देशांत गेल्ले आसा. तुम्ही एक सॉंग आयकत आसतले जे सॉंग आमचे खूब काळजांतले आमचे गोंय आमकां जाय. तुम्ही आयकत आसतले हे आमचे गोंय आमकां जाय. तो बरोवपी म्हणजे नरेश बोरकर निकाश बोरकर. आयज तो कलाकार भायर आसा भायल्या देशांत आसा कित्याक हांगा ताका ती तेजी जी कला आसा ती सादर करपाक खंयच प्लॅटफॉर्म त्या लेवलाचेर मेळोंक ना. हे जे आमचे कलाकार आसा तुम्ही कितले आयकत आसा तुमकां कांटो फुलता काय ना
जेन्ना तुम्ही जे आमचे गोंय आमकां जाय हे सॉंग आयकता ते आयकता तेन्ना तुमकां कांटो फुलता काय ना एक आमकां पासून तो एक उमेद येता की जे गोंया खातीर आमी वावुरता थंय कितें ना कितें आसा ही उमेद भोगता मात खंय ना खंय ते कलाकारांक आमी खंय ना खंय फाटीं दवरिल्ले आसा आयज 60 वर्सां जालीं म्हणटा लिबरेशन जाल्लें बट हे लिबरेशन कसलें लिबरेशन आतां आमचो सर राजू बाबान सांगलें तांकां गांवांत कशे जाग्याक लागून कितली समस्या आसा त्यो जे आमचे ह्यो आसा इंडस्ट्री आसा आयडीसी आसा थंय कितले प्रॉब्लेम आसा आमचो बाबाक खबर आसा मडकयचे जे स्थायीक आसा तांकां खबर आसा जावं जे आमचे इंडस्ट्रियल इस्टेट जावं वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट पुणे इंडस्ट्रियल इस्टेट सगळ्यांक खबर आसा कितें चालू आसा तें आयज आमच्या जाणट्यांनी आपणाची बळी दिली आपूण आपणाचो प्राण दिलो आपणाची लायफ दिली आपणाची फूल सॅक्रिफायस केले मात ते लेवल जे भुरग्यांक मेळपाक जाय जे नातवांक मेळपाक जाय ते आजून पासून मेळिल्ले ना हांव येता आसतना म्हाज्या आजेक तेंच सांगतालो आमी म्हणटा आमकां जे स्वातंत्र्य मेळ्ळें आसता बट आमचे जे भुरग्यांक कित्याक लागून तुमी स्वातंत्र्य केल्लें तें हांव सदांच जेन्ना म्हाजो आजो आसलो तेन्नाय आज्याक म्हाजे प्रश्न आसताले आजो सदांच पेपर घेवन भायर बसतालो आनी जे सगळे मिनिस्टरांचे आसताले सगळ्यांचे वाचताले ते पेपराचेर वाचत रावता सकयल भायर आंगणान बसून तो वाचतालो आनी तेन्ना म्हाजे सदांच ताका प्रश्न आसताले हे सदांच अशें कितें करता गोंयकारांक कितें आसा गोंयकारांक कांयच ना कामां ना धंदे ना जावं आमचे जागे ना गोंयकारांक ना हांव ताका सदांच विचारतालो तेजो म्हाका एकूच आन्सर आसतालो आमच्यांनी कितें करपाचें आसलें तें तुमकां करून दिल्लें आसा फुडें कितें करपाचें आसा तें तुमी करपाक जाय ह्या उतराचेर हे उतर वॉज अ लायफ चेंजींग आयज पासून म्हाका याद येता आयज मातसो इमोशनल जातलो कित्याक आयज आजो म्हाजो ना खूब इमोशनल दिसता कित्याक तो मनीस जो जाल्लो तेणें स्टार्टींग जे शेतांच्यान जावं दोंगरा वयल्यान कणाच्या गोंयचो जो कण आसलो तें आमकां शिकयलें म्हाजो भाव आसा आवय आसा म्हाजो भाव आनी हांव दोग जाण ताका सारके लागीं जाल्ले कणान शिकयलें आनी कणान आमकां दोंगरूय आसा शेत आसा गायो घालता ह्यो हे आमकां शिकोवण ह्या आज्या कडल्यान मेळ्ळी खुबशे आमी क्वेश्चन करता ताका खुबशे ताका इतले आमी क्वेश्चन केले सद्दां हांव तरी सदांच तेजे कडेन एक भासाभास जाताली आमची आजो म्हणून पळयता आसतना हांव भासाभास करतालो तेजे कडेन नातू तेजो तरी पूण भासाभास तो म्हाका जाप दितालो केन्नाय गाडयेचेर बसलो केन्नाय आमचे हॉटेल थिएटर आसताले म्हाका घेवन बसतालो भावाकूय घेवन बसतालो केन्ना तेन्ना आमची भासाभास जाताली हांव ताका सदांच विचारतालो इतले करून आमकां कितें फायदो आमचे भुरगे बेकार आमकां सारकी शेतां मेळना दोंगर आमचे तशेंच आसा दोंगर लोक विकता कितें फायदो आमचे जे कुमंदर जागे ते वयता आमकां कितें फायदो तेजें उतर एकूच आसतालें आमी कितें करपाचें आसलें तें केलें आनी आतां कितें करपाचें आसता तें तुमकां करपाक जाय तुमी तांकां परत तेंच्यांनी हें केलें तें केलें म्हणून कांयच फायदो ना कितें करपाक जाय तुमी करा नाल्यार ओगी बसा घरा कडेन म्हणटा डायरेक्ट हे तेजें आसतालें तुमी नाल्यार ओगी बसा तुमकां समज फायट करपाक पुर्तुगेज समज इतले स्ट्रॉंग आसले आनी आमी जेन्ना स्वतंत्राक लागून लढलेले 14-15 वर्सांचेर तेंचे स्वतंत्राक लागून भायर सरलेले 14-15-17 वर्सांचेर असले इतले भुरगे आसले ते भायर सरलेले कित्याक लागून भायर सरलेले कित्याक गोंय मुक्त जावपाक जाय आसलें म्हणून जी मुक्तेक लागून भायर सरलेले आयज पासून हे जे 40 दलाल आसा तांकां कांयच पडलेलें ना हे जाणटेल्यांनी आनी हे आमच्या जे स्वतंत्र सैनिकांनी आपणाची बळी दिली जे गोंयाक लागून जे गोंयकारांक लागून बळी दिली तेंचे तांकां मात पासून पडलेलें ना अक्षरशः कांयच पडलेलें ना आयज जर तांकां पडलेलें आसलें जाल्यार इतली हेजिटेशन जावची नासली गोंयांत जो फौज हाडूंक सोदता जावं IRP हाडूंक सोदता जे गांवकारांच्या विरोधात हाडूंक सोदता जावं हे व्हडले प्रकल्प जे व्हडले जे आमचो जागो खावपाचे जे प्रकल्प हाडूंक सोदता विथावट आमच्या गांवकारांक सांगिनासतना हे हाडचे नासले
कितलेशे गव्हर्नमेंट येयले, कितलेशे गव्हर्नमेंट गेले आणि फुडेंय कितले गव्हर्नमेंट येवंक शकता. मात जो आमकां जी आयडेंटिटी मेळोवपाक जाल्ली गोंयकार म्हणून ती आजून पासून दिल्ली ना. जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमच्यांनी स्थापन केल्ले तेन्ना एकूच उद्देश करून स्थापन केल्ले, एक उद्देश आसलो की गोंयकारांक खंय ना खंय आमी एक मुठीन हाडटले. एक मुठीन म्हटल्यार कितें, एक युनिटी. शिपडोन पडलेले गोंयकार, शिपडोन सगळ्यांक आसलो राग आसलो, ह्या सरकाराचेर राग आसलो. सरकाराचेर जावं ऑपोजिशन कोणूय आसलो हेचेर राग आसलो. मात ताका एक व्हॉयस नासली, एक आवाज नासलो. हो आवाज दिवपाक लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॉर्म केले. खुबश्यो गायो हारल्यो. खुबश्या जाणांनी आमकां तुमी कितें करतले, तुमचे कडेन जावपाचें ना. तुमी भुरगे आयज कालचे भुरगे ते व्हडले पयशेकार, तेजे खूब पयशे आसा, ते तुमकां विकते घेतले, जावं तुमच्या भुरग्यांक विकते घेतले, तुमच्या घराचेर येतले, तुमच्या जाग्याचेर येतले, तुमच्या आनी कित्याचेर येतले. खूब जाले, खूब दादागिरी जाली आनी हेच्या फाटल्यान फुडेंय खूब जातली. आयज जे भुरगे सगळे आसा तांकां हे क्रांतिकारी भुरगे आसा, एक उजो घेवन चल्लेले आसा, एक उजो घेवन चलतले. इतली उमेद दिसता आमकां जेन्ना ही क्रांती जाली. आयज जाणटे कितलेशे जाणटे आसा. पयलू स्टार्ट केले तेन्ना खूब भुरगे जाताले. तेच्या पयलू जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स नासली तेन्ना बेश्टे एक्टिविस्ट म्हणटा आसताले, एक्टिविस्टूच दिसताले, ते जाणटेच दिसताले. तरणाटे म्हणटाले नासले, थोडे दोग तीग जाण तरणाटे दिसताले. तो मुवमेंट असो ग्रो जालो, इमोशन आनी जे सॅक्रिफायस जाल्ले तेजेर ग्रो जालो. आनी हेंवूय म्हणटा हांव की जे आमचे सॅक्रिफायस आसा ते आमचे जे स्वतंत्र सैनीक आसा पळय तेंचे खुबशे सॅक्रिफायस जाल्ले, आमच्याकून चड. हेच्या फुडें आमकां हेच्याकून चड सॅक्रिफायस दिवचे पडटले, खुबशे बलिदान दिवचे पडटले. म्हाजो आज आसलो तो सदांच सांगतालो म्हाका खंय वचून रावचें पडटलें, कितें करतले, दोंगरांचेर रावतले, जावं कशें आमकां लिपोवन दवरचें पडटलें. जे कोण लिडर आसताले तांकां लिपोवन दवरचें पडटलें, कित्याक ते फाल्यां स्पीच दितले, ते वावुरताले. अशें आमचे भितूर खुबशे भुरगे आसा ते वावुरता. आयज आमी हांगा उलयता तेच्या फाटल्यान तुमी आसा, हे भुरगे जे क्रांतिकारी गोंयकार आसा ते आसा आमच्या फाटल्यान. ताका लागून खंय ना खंय आमी उलयता. आमी म्हणून उलयना, आमी एज अ गोंयकार जे युनिटी हे तरुण पिळगी आसा जावं हे जाणटेले आसा तेंच्यांनी आमकां कितें कितें राखून दवरिल्लें आसा तांकां लागून उलयता. अशें न्हू स्वता लागून उलयता. स्वता लागून उलयताले नाल्यार ते पॉलिटिशियन आमकां येता म्हटल्यार आमी मेळटले आसले. खुबशे ऑफर येयले आमकां. जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स ग्रो जाताली तेन्ना खुबशे ऑफर येयले, खूब. सगळ्या विश्वेशाक खबर आसतली, मोदीशाक खबर आसतली, म्हाका खबर आसा, जे कोणाक स्टार्ट केलें तांकां सगळ्यांक खबर आसा. खूब ऑफर येयले, बरे ऑफर येयले, आजून पासून ऑफर येता. सोबत तशें आमकां ग्रो जावपाक जाल्ले नाल्यार आमी ते ऑफर घेवन सुशेगाद रावतले. मात आमकां आमच्या गोंयकारांक वाचोवपाक जाय. आयज गोंयकार समज वाचना जाल्यार ही पिळगी उरची ना. एक आयडेंटिटी आसा गोंयकारांची ती खंयच उरची ना. नेशन लेवलाचेर आयज सपोर्ट मेळटा म्हाका, नेशन लेवलाचेर. रिसंटली आमी इंटरव्यू दिवपाक गेले, मनोज इंटरव्यू दिवपाक गेलो तेन्ना पासून इतलो रिस्पॉन्स, इतलो मोग दिता आमकां. भायल्या राष्ट्रांचे पासून, भायले देश आमचे भायले स्टेटीचे पासून आसा ते पासून इतले मोग दिता. कित्याक हो जेन्युअन मुवमेंट आसा, एक जेन्युअन ट्रूथ आसा हितून, ट्रस्ट आसा, ट्रस्टाचेर चलता हो मुवमेंट. ताका लागून आमकां इतली व्हॅल्यू दिता. ते सांगता आमकां आमी तुमकां जाय तशें हेल्प करतले. तुमचे कितेंय आसा तें आमी हेल्प करतले, आमी हेल्प करतले. कोण न्हू ते पोगोय न्हू. आनी थोडे जाण आसा ते फक्त म्हणटा की तुमी पोगो फटयता, हें करता तें करता आनी डायल्यूट करपाक सोदता. डायल्यूट करपाचें कांयच ना. आयज आमकां अशें सांगता की तुमी दुसऱ्या जे स्टेटीन आसा, ज्यो धाकट्यो स्टेटी, माणकुले स्टेटी आसा तेंची आयडेंटिटी राखपाक तुमी तांकां आयडिया दिवपाची, तुमी तांकां मोटिवेशन दिवपाचें. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान इतले प्रमाणात पावल्ले आसा आमी. आयज हांकां दिसता आसतलें हे बीजेपी जावं आनी कोण, हे काँग्रेस आनी कोण आप आसा, हांकां दिसता आसतलें की रेव्होल्युशनरी गोवन्स सांगात आसा म्हणून. रेव्होल्युशनरी गोवन्स नॅशनल न्हू, इंटरनॅशनल पावल्ले आसा. एक याद दरा, नॅशनल न्हू, इंटरनॅशनल. आनी हितून जे हांगा उबे आसा पळय तेंचीच न्हू, दर गोंयकार जे क्रांतिकारी म्हणून आपण भायर सरल्या पळय, दर गोंयकार जे क्रांतिकारी म्हणून भायर सरल्या
त्यांचो जो रक्त आसा त्यांचो स्वेट आसा तो आसा. आयज खुबशे जाण आसतले हांगा. रोहन आसा, रोहनाक खबर आसा रोहनान कितले त्रास केले. खूब जाण अजून पासून त्रास करता. तशें आनी कितलेशे जाण आसा ते खुबशे त्रास करता, पण तरी पूण ते स्ट्रॉंग करून आसा. कित्याक ते क्रांतिकारी. हो खरो हो हेका लागून आमी वावुरता. हेका लागून हो जो लिबरेशन जो आमकां मेळिल्लो आसा पळय तो वाचोवपाक वावुरता आमी. हो जो लिबरेशन मेळला तेका वाचोवपाक लागून वावुरता. हे जे लायटी घालता आनी जे पोस्टर मारता बॅनर मारता आनी हे दाखोवंक सोदता पळय तेका लागून न्हू. तुमकां 100 करोड मेळो ना तुमकां 1000 करोड मेळो, पयशांचेर एक क्रांती चलना. क्रांती चलता ती फक्त मोगाचेर चलता, जे सॅक्रिफायसाचेर चलता. आयज जे जे कोण आमकां हें करता डोनेशन करता बारीक बारीक जावं हितून 100 रुपया 200 रुपया 1000 रुपया तांकां जाता त्या भशेन दिता. तेजेर चलता स्लो. आमकां धांवपाची गरज ना, आमी स्लो वयतले. कित्याक गोंय वाचोवपाक जाय म्हणून. आनी तुमकां एक बारीकशी गोश्ट सांगूंक सोदता. जेन्ना जी क्रांती चालू जाल्ली, जे गोंयांत जी क्रांती चालू जाल्ली तेन्ना जे आजाद म्हाका त्या भशेन सांगलें रातचे, कित्याक तांकां जे येताले पुर्तुगेजाचे जे पुलीस आसताले ते डायरेक्ट उखलून व्हरताले. रातचे ते पेपर मारताले वाटेर क्रांती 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 म्हणून मारताले. बाजारांनी मारताले, सगळ्यांक मारताले. आनी कोण सांपडलो ना तांकां धरून व्हरप, डायरेक्ट पट्ट्यांनी मारप. अशें मारताले पट्ट्यांनी. आयज त्या ती हालत येवंक शकता खंयचेरूय. आतांच्या काळांत पासून येवंक शकता. पट्ट्यांनी मारताले, मागीर रागवान जेलीन उडयताले बरोबर. खूब त्रास भोगले तेंच्यांनी खूब. अशें आमकांय भोगचें पडटले. आमी रेडी आसा, ताका लागून आमी भायर सरल्या. आमी रेडी आसा म्हणून भायर सरल्या. आयज सगळे हांगा तुमी सगळे रेडी आसा काय ना? आसा मरे सगळे रेडी आसा हांगा. ताका लागून भायर सरल्या. अशें न्हू की आमचे टायमपास करपाक भायर सरोंक नाका. आयज खूब जाण म्हणटा आमकां, खूब डावट मारता आनी कितें कितें मारता, क्वेश्चन मार्क करता आनी कितें तुमी इंडियेच्या भायर वचूंक सोदता, हेच्या भायर वचूंक सोदता, तेच्या भायर वचूंक सोदता, लोकांक पिशार काडूंक सोदता. आमी इंडियेनूच आसा आनी इंडियेनूच रावतले. माझी आयडेंटिटी आसा आमची एज अ गोंयकार, अ युनीक आयडेंटिटी विच इज इंटरनॅशनली नोन. गोवन इज इंटरनॅशनली नोन. ती आयडेंटिटी राखपाक लागून आमी वावुरता आनी ही आयडेंटिटी आमी राखतले. जेन्ना पर्यंत आमचो लास्ट थेमो रक्ताचो थेमो आसतलो पळय तेन्ना पर्यंत हे गोंयाक लागून वावरतले. जिते उरो फाल्यां मेले नाल्यार आयज कितले भुरगे आसा पळय ते वावरतले. आमी न्हू ते वावरतले. कित्याक आयज तांकां आयज दर गोंयकाराक व्हॅल्यू कळिल्ली आसा. गोंयची कितें व्हॅल्यू आसा ती, ते मातयेची माय भुंयेची व्हॅल्यू कळिल्ली आसा. आयज आयज माय भुंय आमची रडटा सदांच रडटा. आनी तेच्या वांगडा तेजे भुरगे माणकुले भुरगे आसा तेवूय रडटा. आयज सरकाराक कांयच पडलेलें ना. हे भुरगे रडटा म्हणून सरकाराक कांय पडलेलें ना. सरकाराक फक्त पडला आपणाच्या पोटाचेर. जे आपणाचें पोट घेवन ताका जाय थंय सेटल जावपाक मेळटलें. हे 40 दलाल आसा ताका जाय थंय सेटल जावपाक पडटले मेळटले. जाय तशे रस्ते बांदता, जाय तशे इनकटिंग करता, जाय तशे आपणाक जाय तशे खंयूय घरां बांदता, बंगले बांदता, हे बांदता, हॉटेलांचेर रोड सायड हॉटेल बांदता, जावं दर्या देगेर हॉटेल बांदता, खंयूय कितेंय चालू आसा. कोणाक काय रिस्ट्रिक्शन म्हणटा ती काय ना. आमची कोमुलदार आतां स्लम्स भरलेले आसा, कोण एक्शन घेयना. आयज पासून तांकां जे कोण पणजे आसले तांकां पासून उखलून हाडले तेंच्यांनी, फोंड्यात दवरिले. कांयच पडलेलें ना. आतां हे स्लम्स जे डेव्हलप केल्या इल्लिगली इतली वर्सां जाल्या, हायकोर्टाची पासून ऑर्डर आसा ते डॅमोलिश करपाक तुमच्याकडे कापस्ताच ना. आनी तुमच्याकडे कापस्ता आसपाचीय ना. कित्याक हे स्लम्स आसा पळय ताका डॅमोलिशन फक्त आरजी करतले, रेव्होल्युशनरी कॉज करतले. चॅलेंज आसा हे रेव्होल्युशनरी कॉज करून दाखयतले. आयज स्क्रॅपी यार्ड, आयज हांव तुझ्या कडेन सुमिलान आमचे हे भुरगे आसा जे काम करता सदां जेंच्यांनी जे भोमा सारकेलो गांव आसा तितून 14 स्क्रॅपी यार्ड आसले. 20-25 वर्सां जालीं 14 स्क्रॅपी यार्ड तेंच्यांनी डॅमोलिश केले. एकूच उरला आतां, एकूच 14तले एकूच उरला. सो 13 डॅमोलिश केली ऑलरेडी तेंच्यांनी. ह्या भुरग्यांची ती कापस्तात.
आमी फक्त तांकां एक वाट दाखयली, वाट कशें वचपाक जाय ते, ती वाट घेवन ते चल्ले. आनी आयज पळय, आयज एक चेंज म्हणून दिसता, चेंज दर गांवांनी जे खंय खंय अशें इनलिगलिटीज आसा थंय थंय आमी पावतले, जाता तितले पावतले. लिबरेशन हो आमचो, सो आमी स्वता हाडपाक जाय तो, स्वता दुसऱ्यांचेर रावपाक जायना, स्वता आपणाक वावरूंक जाय, आपणाचो गांव लिबरेट करपाक. गोंयच न्हू, गांव गेलो, वाडो गेलो, इतलोच पुरो आमकां, खूब जालें. गांव वाचलो म्हणटकच आख्खे फुडलेय वाचतले. आयज आमी वाटेवयल्यान सद्दां भोंवता, पळोवपाक पासून खूब दूख दिसता. दोंगर कट जाता, शेतां पुरयता, बिचार बसून वचपाक सारको जागो ना, थंय बसून तेंच्यांनी हॉटेल्स बांदलेली आसा. म्हटल्यार गोंयकारांक खंय तर वचपाचें, खंय वचपाचें गोंयकार. सीएम म्हणटा थंय आमची फॉरेस्ट एरिया खूब सगळ्यांकूच चड आसा म्हणटा. आनी तूं फॉरेस्ट खात्रीच आसा चड आसा म्हणटा. ती खंयची सर्वे तुजी, केन्ना खंयच्या वर्साची, आतां खंयचें वर्स 2020 मनाचो तुमचो जो रिजनल प्लॅन आसलो तो थंय दवरिल्लो आसा. तुमी जाय तशें करीत आसा, स्क्रॅपूय करूंक ना, कांय ना, थंय होल्डार दवरिल्लो आसा. तुमकां जाय तशें करीत आसा 16 बियाच्या नांवान. आनी आतां तुमी 100 करोड घेता आनी ते सगळे कार्यक्रम करीत आसा. आनी भायल्या कंपनीक तुमी जाय तशें इन्व्हेस्टमेंट करता. गोंयकारांक पासून 1 रुपयाचो फायदो ना. भायल्या कंपनीक हाडटा दिता. आयज कलाकार आसा ते पळय, कितलेशे कलाकार आसा ते हांगाच आसा, जमनीनूच आसा, जमनीचे सकयलूच आसा, वयर पावत ना. कशें पावतले? कित्याक तुमी भायल्यांक, कित्याक तुमकां कमिशन मेळटा. इट इज अ स्ट्रेट फॉर्ड. तुमकां कमिशन मेळटा म्हणून तुमी भायल्यांक दिता टेंडर. केन्नाच तुमी तेजी स्कील, समज तुमी म्हटलें हेजे तेजे कापस्तान ना घेवपाक, तुमी केन्नाच तांकां स्कील डेव्हलपमेंट करपाक दिवंक ना. केन्नाच तांकां लोनाची फॅसिलिटी कशी घेवपाची, कितें घेवपाची ती दिवंक ना. फूल प्रोसेस इज फेलियर. चोरपाची तुमचे सगळे आयडिया आसा, कशें चोरपाचें, कशें कमिशन घेवपाचें, खंयच्यान घेवपाचें, कोणा कडेन दिवपाचें, ड्रायव्हरा कडेन दिवपाचें, आनी कोणा कडेन दिवपाचें, सगळे सोयऱ्यां कडेन दिवपाचें, सगळें खबर आसा तुमकां. पण कशें आमच्या गोंयकारांक वयर काडपाचें तें खबर ना, आनी खबर आसपाचेंय ना की तुमी त्या पद्दतीन केन्नाच काम केल्लें ना. आयज हो दर क्रांतिकारी आसा त्या पद्दतीन काम करता. हे भुरगे आसा ते त्या पद्दतीन काम करता. कित्याक गोंयकार खंय ना खंय उठपाक जाय म्हणून. गोंयकाराची जी स्थिती आसा सद्याक सारकी विकट आसा. विकट म्हणजे विकट. आमी जेन्ना भोंवता आमकां खबर आसा, आमी बेगानूच डोर टू डोर कॅम्पेन करता. तेज्याकून कळटलें आमकां आनी कितें आसा ती स्थिती. जेन्ना आमी गांवांनी वयता, उदक बसून ना आयज कितल्याशे गांवांनी. जे वाळपय सारके गांवांन गेल तूं, वाळपय 70 वच, तूं काणकोणान वच, त्या गांवांनी आमचे जे तिसवाडीन बसून पळय तूं कुडका बांबळे, ह्या गांवांत तुका उदक सारकें मेळना टायम टू टायम. तूं खंय पावल्या? व्हडले व्हडले तुमकां हें बांदता, तुमी बिल्डिंगो बांदता, मात आमचे जे गांवचे लोक आसा तांकां सारकें तुमी सिस्टमॅटीक उदक मेळना, लायटी सारके ना. वाळपयच्या सारक्या गांवांत गेले आमी, थंय लायटी ना सारक्यो. ती परिस्थिती कशी येयली? 60 वर्सां तुम्ही सेलिब्रेट करता, मात परिस्थिती कशी आसा, कितें आसा ती पळोवंक ना तुमी. हे 100 करोड तुमी थंय मोडपाचे आसले. हे पोस्टर मारपाक खंय रे? 2 दीस पोस्टर पयतले लोक वयतले, दोळे सारके अशे जातले चकाचक, आनी कांय ना. म्हणजे हे परिस्थितीन कोण झगडटा आयज पासून ती परिस्थितीन आसा. खुबशे गांव आसा, खूब जाय जाल्यार आमी दिता तुमकां डेटा, पण तुमकां पडलेलें ना. तुमकां कितलोय डेटा दिया, तुमकां कितल्यो कंप्लेनी दिया, तुमकां कांयच पडलेलें ना. लोकांक तुमी मुड्डून वचपाक रेडी आसा, कित्याक तुमी म्हणटा आमकां आमचे कडेन पयसो आसा, आमचे कडेन पावर आसा, आमी पयशांनी तुमकां विकते घेतले म्हणटा. आतां तुमकां दिसलां आसतलें की झेडपी इलेक्शन जालें, झेडपी इलेक्शनाक आपूण वयर सरले, आमच्यांनी काडली सिटां म्हणून. कांय सांगना. तुमी फक्त डिवायड एंड रूल केल्लो आसा. स्टडी करा. डिवायड एंड रूल केल्लो आसा आनी हेच्या फुडें आमी येतले. याच्या फुडें आमी रेव्होल्युशनरी गोल्स येतले आनी तुमकां दाखयतले कितें आसा तें. डिवायड एंड रूल तुमचो आसा पळय तो काबार. आतां आसा कितें पळय तें आमी आसतले, रेव्होल्युशनरी गोल्स आसतले, क्रांतिकारी गोंयकार आसतले, भुरगे आसतले, तरणाटे जाणटेले आसतले, सगळे आसतले एकजुटीन तुमकां काबार करपाक. आनी करतले मरे. रात दीस वावरून करतले काबार तुमकां, रात दीस. पयशे नासतना मात करतले काबार.
ती कापस्ताद दवरता आयज जर आमी कापस्ताद दवरतात इंटरनॅशनली पावपाक जाल्यार तीय कापस्ताद दवरता तुमकां काबार करपाक गोंयांतल्यान आनी ही चॅलेंज आसा तुमकां काबार तुम्ही कितले चिता की आमी झेडपी इलेक्शन जिखले आनी हे जिखले ते जिखले करून आनीक डिवायड जावपाक दिवपाचें ना खूब जालें तुमची नाटकां आनी डिवायड म्हणजे जावपाक दिवपाचें ना आयज गोंयकार आमी युनायट करता फक्त गोंय वाचोवपाक लागून आनी हे गोंय वाचोवन दाखयतले तुमचे कडेन जाता ते तुमची जाता तितली फोर्स जाय जाता तितली तुमकां दिसत आसतलो हो 27-28 वर्सांचे भुरगे आसा ते आमकां शाणपण सांगतले काय 30 वर्सांचे भुरगे आमकां शाणपण सांगतले याद धरा जेन्ना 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 क्रांती सुरू जाल्ली पळय तेन्ना तेन्ना भुरग्यांनी तरणाट्यांनी फुडें सरलेले आनी तेच जतिवंत जाल्ले आनी जिखलेले गोंय आमी परत हातीन घेवया अशेंच करून जी गोंय आसा ही आमची मातृभूंय आसा ती वाचोवया तुम्ही कितलेय ट्राय करा तुमचो प्रचंड सभा घेया जावं आनी कितें घेया तुमच्या प्रचंड सभेक आन्सर दिवपाक आमी आसा आनी जे गोंयकारांक दिसता आसतले की खंय ना खंय बीजेपी वयर सरलेली आसा जावं तेंच्यांनी सगळें कॅप्चर केल्लें आसा आख्खी लोक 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 तेंकाच वोट मारून हाडटा म्हणून अशें कांयच जाल्लें ना तेंचे जे थोडेच पट्टेवाले आसा पळय तेच आसा कित्याक खुबशे गोंयकारांनी वोटिंगूच केल्ली ना खुबशे गोंयकारांनी जे भायर सरपाक जाल्ले ते भायर सरोंक ना कित्याक तेंकां एज अ ऑपोजिशन कोणूच दिसोंक ना सो ऑपोजिशन नाच सद्याक कोणूच ना सो माग जी वोटींग आसा ती केल्ली आसा आनी तेजो फायदो बीजेपीन घेतलो आसा फायदो घेतलेलो आसा गोंय घेवनूय फायदो 2022 तुमचो फायदो कितें आसा पळय तो आमी दाखयतले ही क्रांती जी सुरू जाल्ली पळय ती तुमकां कसो जो उजो आसा पळय काळजांच्यान भायर सरता पळय तो कसो प्रचंड प्रचंड प्रमाणात काळजान वाडटलो पळय तो तुमकां 2022 कळटलें तो वाडोन वाडोन तुमकां तुमची जी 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 सत्ता आसा तुमची जी तुम्ही बसता पळय जे चॅरी सुशागाद व्हडले व्हडले वरात चॅरी घेतल्या तुमच्यांनी खदेली आनी बरी बरी हे केल्या पळय तुमच्यांनी प्लॅटफॉर्म जे ऑफिसां केल्ली आसा पळय रेडी रावा तुमच्या ऑफिसां बंद करपाक रेडी रावा सारके रेडी रावा तुमची ऑफिसां बंद केल्या शिवाय आमकां सूख पडपाचो ना म्हणजे ना आयज भुरग्यां कडेन एकूच मागता हांव आमी फाटीं ना फुडें ना आमी मदीं आसा काम करपाक जाय खूब काम करपाक जाय ट्रस्ट आमचे जे एकामेकाचेर जो ट्रस्ट आसा तो वाडपाक जाय आयज खूब जाणांक एकामेकाचेर ट्रस्ट ना आयज रेव्होल्युशनरी गोल्स बिल्ड जाली फक्त एक कारणाक लागून कित्याक आमकां आमचेर ट्रस्ट आसलो जे कोण आहले तेंचेर ट्रस्ट आसलो हांगा लिडर कोण ना जे भुरगे आसा स्वता जे कोण भुरगे आसा ते लिडर आपणाचेर ट्रस्ट धरा दुसऱ्यांचेर ट्रस्ट धरा हे भुरगे कोण आसा पळय सगळ्यांचेर ट्रस्ट धरा ट्रस्ट फॅक्टर वील प्ले अ रोल तुमकां खूब ट्राय करताले डिवायड करपाक ते इट्स देअर स्ट्रॅटर्जी तेची स्ट्रॅटर्जी ती डिवायड रूल करपाची ते स्ट्रॅटर्जीन तुमी येवं नाका जो ट्रस्ट आसा पळय तो बिल्ड करून दवरया आपणाचो वांगडी आसा जे ट्रस्ट बिल्ड करून दवरया कोण सारकोच भायर आसा ना ताका भायर मारपाचो सारको चोरपाक सोदता आनी हें करून सोदता तें करून सोदता ताका भायर मारपाचो ना न्हू मारपाचो पण जो सारको वावुरता जो सारको रियल फायटर आसा ताका केन्नाच हो ट्रस्ट ब्रोक करून दिवं नाका कोणाचो तेजेरूच ही क्रांती आसा पळय ती फुडें वयतली सगळे आयज भाव म्हणून सगळे एकटे येयल्ले आसा सगळे भाव भयणी म्हणून एकटे येयल्ले आसा आवय बापूय सगळे एकटे येयल्ले आसा हो एकवट सदांच दवरुया आमच्या हातीन हो एकवट ना जाल्यार हे पळय अशें कश्यो बसत्यो गेल्या पळया तुमी सगळे आतां ऑलरेडी आमचे चडशे मिटिंगेन आमचे सांगलेलेच आसा कश्यो बसत्यो गेल्या कशे बाजार खाल्ले आमचे सगळे सांगलेले आसा हे फुडेंय वाडटले फुडें वाडत रावतले बट आयज समज आमी हातीन घेयना आयज ही क्रांती ही रेव्होल्युशनरी गोल्स जावं ही चव आसा पळय ती काबार जावंक दिली न्हू फुडें आनी केन्नाच फ्युचरान केन्नाच जावपाक पावची ना इट इज अ रियलिटी ही रियलिटी आसा की ही जी चव आसा ती फुडें कशीच पावची ना आयज आमी एकवटान रावना जाल्यार भेदभाव सगळो सोडुया आनी एकवटान रावया खुबशे जाण कितें चाडयो करीत रावतले आमचेरूय केल्ल्यो आसतल्यो दुसऱ्यांचेरूय करतले चाड्याकार खूब आसा कित्याक तांकां टायम खूब आसा तांची पोटां भरलेली आसा आमची पोटां भरोंक ना आमी उपाशी आसा आजून बसून गोंय वाचोवपाक उपाशी आसा
तेंची पोटां भरोन सारकी वत्ता. तुम्ही पळयता आसतले तांकां स्टेटमेंट पासून दिता नाका जाल्लें स्टेटमेंट तांकां जाय तसलें स्टेटमेंट दिता. तो एकटो मोडो आसा तो स्टेटमेंट एवरी डे दिता. बेकार खबर ना तो स्टेटमेंट कितें दिता तो. पयर ताणें सी फेरतांचें स्टेटमेंट दिलां आनी दुसरे दीस सांगता आपणाक दिवंकूच ना म्हणून. आपणाक कांय चुकूच करूं ना म्हणटा. असले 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 आसा नाटकी. आनी ताका टायमपास करपाकूच दवरला. एज अ जोकर कशें जोक करपाक रावले ते आनी कांय ना. खूब आसा हे सगळे जोकरूच आसा बसले ते. सर्कस ओपन केल्या ती 40 जाणांची. 40 जाण सर्कसीत पार्टिसिपेट जाल्ले आसा. हेचो टायम पास करून घेवपाचो बट तांकां सिरियस घेवं नाका. तांकां सिरियस घेतले जाल्यार आमी काबार जातले. टायम पास करीत रावतले. आयज आयज जे जे भुरगे आसा पळय तांकां हांव एकूच विनवणी करता तुमी एज अ टीम न्हू एज अ फॅमिली म्हणून रावा. एज अ फॅमिली डिवायड जावंक दिवं नाका कशी. खूब त्रास जाता आमकां. तेन्ना एकटो वचून आमचो भुरगो भायर गेलो जाल्यार आनी कितें जालें खूब त्रास जाता. सो ही टीम कशीच टीम न्हू फॅमिली कशीच ब्रेक जावपाक दिवं नाका. इंटरनॅशनल फॅमिली आसा. गोंयकार जे भायर परदेसांत गेल्ले आपल्याच्या पोटाक लागून आयज रडटा ते रडटा. कितल्योश्यो कंपनी बंद जाता रडटा. अक्षरशः आमकां फोन मारून रडटा. बोटीर बसून आसा ते बसून रडटा बाबडे. आयज ते खंय ना खंय काम करता कितें ना कितें करता. आयज गाडो कोणान ओपन केला रेस्टॉरंट कोणान ओपन केला कितें ना कितें करता हांगा गोंयांत आसत पडटा. मात ही डिवायड जावंक दिवं नाका. परत आनी कशेंच डिवायड जावपाक दिवंक शकना आमी. दिले नाल्यार काबार. हांव स्वता न्हू सगळे काबार जातले. इट्स अ चेन. आमकां सगळ्यांक काबार करतले. एकट्याक धरतले मरे आनी तांकां मागीर भायर मारतली. आयज तांकां दिसत आसत ते आमकां वोट मारतले म्हणून. फाल्यां तांकां येतलो तांकां वोट मारतले. आनी तांकां हेका पासून हे पयशे आसा हेचेडे. हे पयशे नो डावट हेचेडे पयशे आसा आनी जाय ते सेटल जातले. जालें तांकां ते काबार. पण थंय फुडें जे गांवचे लोक आसा तेवूय काबार जातले. त्याच पद्दतीन काबार जातले. ते फूल प्लॅन घेवन आसा गोंय काबार कशें करपाचें तो फूल प्लॅन. आनी आमी फूल प्लॅन घेवन या गोंय कशें वाचोवपाचो तो. आनी हो प्लॅन दर गोंयकाराक दिवचो पडटलो. दर गोंयकाराक जो हांगा बसला पळय तांकां आनी जे सगळे गोंय न्हू इंटरनॅशनली आसा पळय तांकांय हो प्लॅन दिवचो पडटलो. गोंय कशें वाचोवपाचें कशें फुडें व्हरपाचें. ते खुबशे स्पेशलिस्ट आसा खुबशे आसा ते हेल्प करतले. ज्या ज्या कोणाक दिसता की ही चळवळीक आमी हेल्प करूंक जाय तांकां आमी मागता तुमी आमकां मेसेज करपाची ईमेल करपाची. तुमची कितें आयडियाज आसा त्यो धाडपाच्यो. भुरग्यांकूय मागता. अशें न्हू कितें आमीच सर्वस्व आमी कांय न्हू. आमी जेन्ना सगळे हितून वयतले लासून वयतले तेन्ना आमी हे जातलो गोबर जातलो गोबर आमचो आनी कांय ना. दर एकाक व्हॅल्यू आसा. आनी ती व्हॅल्यू तुमी आपल्या कडेन कितें कला आसा सागरा कडेन कशी तुमची कला आसा तेणें सांगपाचें कशी आमी कलाकारी फुडें व्हरतले. हो प्रोसेस आमी फुडें व्हरया. दर एकाक जे कोण कोणा कडेन कलाकारी आसा तांकां सगळ्यांक मागता. तुमचे डिफरंट इंजिनियर आसतलो कोण डॉक्टर आसतलो कोण आनी कितें आसतलो एग्रीकल्चर आसतलो आनी कितें आसतलो. सो सगळ्या कडेन सगळ्यांनी आपल्याची कलाकारी कितें आसा ते आमकां सांगपाक जाय. त्या भशेन आमी फुडें व्हरतले. आनी हो प्लॅन घडोवया सारको एक रोड मॅप घडोवया. एक फायनल सिनारियो आसा पळय तो घडोवया गोंय वाचोवपाचो. सो चड वगत उलयलो आयज इमोशनलूय जालो. तुमी आयकले म्हणून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हो जो दीस आसा लिबरेशन डे ह्या लिबरेशन डेक हांवें खूब पार्टिसिपेट केल्लो आसा. कित्याक जेन्ना धाकटो आसलो भुरगो आसलो तेन्नाच्यान व्हड जायसर जेन्ना पर्यंत आजो आसलो तेन्ना पर्यंत म्हाका जो आझाद मैदान जो परेड ग्रावंड जेन्ना जेन्ना तेंचे प्रोग्राम आसताले तेन्ना तेन्ना म्हाका नाल्यार म्हाज्या भावाक कोणाक नाल्यार कोणाक आजो घेवन वतालो. तेन्ना आमी म्हणटाले थंय कित्याक बेश्टे ते एवरी टायम ते सेम आसताले वयताले. पण आयज तेची किंमत कळोन येता ती व्हॅल्यू कळोन येता. कित्याक तो कितें ना कितें शिकोवंक सोदतालो आमकां. कितें ना कितें शिकोवंक सोदतालो त्या कारणाक लागून तो व्हरतालो. दोंगरार बसून व्हरतालो तो कितें ना कितें शिकोवंक सोदतालो. शेतान व्हरतालो कितें ना कितें शिकोवंक सोदतालो. ती शिकोवणूच घेवपाक जाय. आनी खूब जाणांनी घेतली आसतली
दर एका आपणाच्या आवय बापाय कडेन आपणाच्या आजी आजे कडल्यान शिकवणूक घेतली आसता ती शिकवणूक आमी फुडें व्हरया हे गोंय वाचोवपाक फुडें व्हरया आनी म्हाका दिसता ही हो एकवट पळोवन की गोंय खरेंच वाचतलें आयज तेंच्यांनी कितलो घात केल्लो गोंयकारांचो जावं कितले नश्ट केल्ले आसा पळय गोंय ते खूब जाले तेच्या फुडें आसा कितें तें आमच्या हातीन घेवन आमी तें गोंय वाचोवया कोणूच व्हडलो न्हू कोणूच धाकटो न्हू सगळे एकवट आनी जी मूठ आसा ती कशी सोडपाची न्हू कितलेंय करूं ते आपणाचे जे जे दलाल आसा तेंचे कडेन ट्राय करतले खूब जाणांक विकते घेवन सोदतले काणकोणांत पासून पयले आसतले पयर कितें जालें तें आमच्या विरोधात तांकां थोड्यांक खबरूच ना रेव्होल्युशनरी गोन्स कितें तें थोडे क्रांतीची चळवळीची हांगांतल्यान चळवळ स्टार्ट जाल्ली म्हूण सांगताले सो काळजांतल्यान सुरू जाता तांकां सांगूंक सोदता कुडया जाणां काळजांतल्यान आनी एक केल्ली तो उजो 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 कितें म्हणटाली ती आयकल्लें मातशें आमकां जाप दिवपाची गरज ना हाका पण जो उजो आसा पळय उजो ताका आमी दिवली पेटयल्ली दिवलेक तो उजो आसलो जेन्ना आमी मेणबात पेटयता तेका उजो आसा तेन्ना उजो आमी लायता तेन्नाय उजो आसा सो तो उज्या शिवाय कांयच ना देवाक जागोवपाक जो राखणदाराक जागोवपाक तो उजो पेटयता पळय तो उजो आमी ते राखणदार हे गोंयकार राखणदार हे क्रांतिकारी गोंयकार राखणदार तो उजो आनी हो उजो हालोवपाचो ना काळजांत पेटत रावतलो जेन्ना पर्यंत आमचें गोंय परतें मुक्त जायना तेन्ना पर्यंत हो उजो पेटत रावतलो सो सगळ्यांक ही 2 उतरां आयकली म्हणून देव बरें करूं म्हणटा सॉरी खूब टायम घेतलो आनी मेन म्हणजे आमच्या शिवोद्री बाब जो खास करून माजोड्डेच्यान इतलो पयस येयलो देर राती आनी एवरी टायम तो केन्नाय जावं आमकां लागून सदांच आसता कितलेय खंयच्याय परिस्थितीन तो आसता तो तेकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांच तेणें आमच्या वांगडा आसचो आनी आमचे जे भुरग्यांक आसा तांकां बरे भशेन सांगचें जे इतले पयलुच्यान तेजी हे कितें म्हणटा आमचे जे एक्सपिरियन्स आसा ताजो तो आमच्या भुरग्यांक सदांच सांगचो सो देव बरें करूं महेश बाब चड आनी चड देव बरें करूं मुक्तीची आमी 60 वर्सां मनयतना अशें दिसता स्वातंत्र्य स्वातंत्र्य कशात हाय रे स्वातंत्र्य स्वातंत्र्य कशात हाय रे रोटी मागल त्याला बंदूक हाय रे ही आयची आमची परिस्थिती विरेश बाब जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाचेर उलयतालो मातसो ऍड करता तुमचो टायम घेता जस्ट 1-2 मिनटां ऑफिशियल इलेक्शन जें जालां तें कितले पर्सेंट जालां 56% म्हळ्यार 44% लोकांनी वोटींग केलें ना मान्य नोटा ना त्या खातीर 10% वोट बाद जाल्या सगळ्यांक वोटींग मारला मान्य हां म्हळ्यार 54% लोकांनी तांकां अपोज केला मान्य आसा आतां जे 2-3 कॅन्डिडेट उट पडून जिंकल्या तेंची पर्सेंटेज 18 ते 25 18 ते 25 हे आतां अमेरिकेचो कायदो जाल्यार मोर दॅन 50% पडना जाल्यार ते भायर अरे तुम्ही कॉलर खंयचे कास्ताचे रे तुम्ही कॉलर हे कॅल्क्युलेशन साधे कॅल्क्युलेशन तांकां समजना दुर्दैवी आमचे दुर्दैवी समजता पूण वळनात ते हां दुसरें सुर्याचो जो प्रकाश येता तो आमकां सगळ्यांक सारको मेळटा जमनीच्या पोटांतल्यान उदक येता ते आमकां सगळ्यांक सारकें मेळटा हांव तुमकां विचारता जो वारो आमकां मेळटा तो सगळ्यांक सारको मेळटा जाल्यार जमीन कितें आमकां सारकें मेळना तेंचो बापायलो फात हां म्हणजे तें जे ही भूंय रचल्या हे सगळें निसर्ग रचला तेणें तेंय बी रचला न्हू
मागीर तेजोच अधिकार तुमकां कितें रे? तुमी आडया मरे, इतलो वारो म्हाका, इतलो क्युबीक वारो म्हाका, इतलें उदक म्हाका, इतलो उजवाड म्हाका, जाता कापासता काय हांकां? हे आतां निसर्गा कडेन खेळटा आनी निसर्गा कडेन खेळटा देखूनच हे कोरोना सारकी पिडा आयल्या. खरें आमचें दुर्दैवी म्हणपाचें, हे कोरोनाच्या नांवाचेर पासून हेणे पयशे जोडले काय ना? खरेंच आमकां जे आमचे सैम आसा ते खूब कितें शिकयता. जसो आमचे बरोबर सागर आसा, जसो हांवूय बी एक चित्रकार, सगळी तरेचे जें कितें आसा देवान दिल्लें तें मेळ्ळां. म्हाका उडास आसा, हांव जेन्ना चित्र काडपाक खंय सैमा बरोबर बसतालो तेन्ना म्हजी आवय म्हाका जेवणाक पासून सोदनासली, कित्याक ती 4 जावं 5 जावं तो उठपाक सोदना हें तिका पयलीं खबर आसतालें. अशे तरेन सैमाच्या मोगान पडलो सागरबाब. जेन्ना अशे थोडे सुवातेर जेन्ना तो पावता तेन्ना तो खंय तरी सगळे तेजे तकलेंतले विचार नाच जाता. जे कितें त्रास तेजे तकलेक आसता, जी पिडा तेजे तकलेक आसता ती नाच जाता. जे म्हाका भोगतालें तेंच तेकाय भोगता. आनी ह्या सैमा कडेन तेजो भरपूर संबंद आसा. ह्या वेळार हांव मागता सागरबाब, तुमी 2 उतरां. चित्रांचे सांगपाचें म्हणल्यार ल्हानपणाच्यान म्हाका चित्रांचे शॉक. आनी आमचो गांव आसा पळय न्ही आडपय, हो कलाकारांचो गांव म्हणून फेमस फूल गोंयांत. तितूंत भितर म्हाजें एक बारीकशें कंट्रिब्युशन अशें हांव मानता की अशी की हांवें व्हडली कांय करूं ना, बारीक जें स्टार्ट जालां. सो आनी हेजे फुडें हांवें करीत रावतलो. सो आनी हांवें म्हाजें इंटेंशन आसा की हांव गव्हर्मेंट जॉब जावं कसो हेर जॉब आसा पळय न्ही तितून म्हाका कांयच ऑफर्स येयले म्हाका की तूं जॉबाक कित्याक जॉब कित्याक जॉब